Father, today is the feast of Saint John the Baptist. हे फेस्ताचें सिग्निफिकन्स कितें फादर? आयज जॉन बाप्तिस्ताच्या जल्माच्या दिसाची परब आमी करता. वर्षी सांतांच्या जल्माच्या दिसाची परब करिना, तांच्या मरणाच्या दिसाची करता. कित्याक त्या जल्मतना आमी सोत मानता पातकान जल्मले, ओरिजिनल सीन, आनी मरतना सांत मेले. पूण जॉन बाप्तिस्ताचे आमी सोत मानता तो जरूय कन्सीव जाताना पातकान कन्सीव जालो. पूण जेन्ना सायबीण मायन एलिझाबेथ भेट केली तेन्ना जॉन बाप्तिस्तान आपल्या आवयच्या कुसब्यान उडी मारली. तेन्ना देवान ताचें पातक काडलें आनी अशें जल्मतना पातक नासतना जल्मलो देखून ताचे जल्माचें फेस्त आमी करता. जॉन बाप्तिस्ट जावन आसा is the closing the Old Testament and opening the New Testament. So he is like a bridge between the Old Testament and New Testament. आमच्या गोंयांत जायती परंपरा ट्रेडिशन्स आहात. घरा लागीं पिडे घेवन भोंवताले भुरगे आदीं, आनीक मागीर हांगा थंय लादीन करतात. पेरणेच्या गांवांत जायते रोजार करतात फुरसालाक एकठांय जावन. वेगवेगळी ट्रेडिशन. सो बरी ट्रेडिशन आहा ती आमी सांबाळूंक जाय. पूण सोरो बाप येवन उडी मारतात बांयंत, सोरो पियेतात, तें सोबना. कित्याक जॉन बाप्तिस्ट पिराचिताचो मनीस, कितें सोरो चाखूंक ना. ताच्या फेस्ताक सोरो पिवप हें रॉंग. दुसरें, आयज जॉन बाप्तिस्ताक चड कमर्शियलायज केला. वयता थंय हॉटेलांनी हांगा थंय ताचे जल्माची मिनींग कितें तो खबर ना. द लायफ ऑफ सिंप्लिसिटी, ह्युमिलिटी ताचें जिवीत, आनी जेजूक दाखोवन दिवप. ही वॉज अ विटनेस टू क्रायस्ट. हें सगळें विसरलें हांव आनी फकत कमर्शियलायज करता हांव. सो हें सारकें ना, तें जाग्यार पडोंक जाय. हॅपी फिस्ट टू ऑल ऑफ यू. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.